तुवें हांगासर येयलें तुज्या घोवाच्या बरोबर विशालाच्या बरोबर तर तुमकां हें पळोवन आतां तुमचें हें कितें आहा म्हणणें कितें आहा? पळोवन म्हणल्यार आख्खें जग जाणा गोंया भायर सुद्दां जाणा सगळे लोक की हो सरकार जेन्नाच्यान सत्तेर येयला तेन्नाच्यान गोंयांची कशी उरबडून खावन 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 दुर्दशा केल्या. तुमी आतां हांगा ज्या ज्या जाग्यांचेर उदक आसा थंय थंय तुमी कसले मॉल, कसले IIT, कसले IT पार्क, खंयचे आनी कितें माती गोबर तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा. कोण मागता तुमचे कडेन ते? गोंयकार मागता, नीज गोंयकार तुमचे कडेन गांवांतले लोक मागता, नीज गोंयकार तुमचे कडेन मागता उदक. दिता तुमी तें जें आसा तें तुमी आतां बंद हांगा पाड घालून उडोवपा येयल्या ते. हे जागो ओरिजिनली कोणाचो? नीज गोंयकाराच्याहून पयलीं जी सृश्टी आसा, सैम आसा आमचे, जे आमचे साळी आसा जावं आनी कोण आसा, क्रिचर्स आसा जावं मोर आसा, आमचे पक्षी आसा, तेंचे सगल्यांचो हो जागा. तेज्या फाटल्यान येयले आमी लोक, तेंचे बावड्यांची जमीन सगळी हडप केली. जावं गुण्या गोविंदान सगळे रावताले, सगळे बरे भशेन तांकां दुखयनासतना. राखणदार म्हणटा गोंयचे जे तुमी आतां खापरेश्वर तेंकां तुमी दुखयले थंय. तुमी थोडे ना पचले आमकां म्हणून, समजू नाका पचले तुमकां म्हणून. बांयणेश्वराक तुमी दुखोवन तुमी तो कचरा प्रकल्प थंय हाडलो. कचरा प्रकल्पाचो तुमी आज करता फाल्यां करता, एकलो सांगता ना जावपा ना, दुसरो सांगता ना जातलो तो म्हणून. तुमी देवांक सुद्दां जर दुखय, तुमी हे सादे लोकांचे तुमी कितें चिंततले? आमकां तुमचे कडेन अशें करूं नाका बाबा, हे दुर्दैव हे आमचें डिस्ट्रक्शन करनाका मागपा सुद्दां तुमचे कडेन कांय फायदो ना तुमचे कडेन, कित्याक तुमी देवा वळखना. आज तुमी समजो नाका हे गांवच्या लोकांनी पळय थंय सांगणें घातलां तें इतलें जागृत देवस्थान म्हणून सांगू. आनी तेंचे ते पयलींचे हांगचे नीज सारके पयलींचे खुद्द गोंयकार आनी तेंचे उतराक मान तेंकां तुमी समजो नाका. तुमी 100 अपराध तुमचे भरत येयल्या. तुमचे कडेन नोकऱ्यो मागता गोंयकार, तुमी दिना. तुमचे कडेन कोण बसीकार बाबडे आपल्याले जाग्यार घाल म्हणटा, तुमी घालिना. बालरथाचे ड्रायव्हर बाबडे म्हणटा आपल्याले जाग्यार घाला पोटाचे, ना तुमी घालिना. बालवाडी म्हणटा आपले जाग्यार घाला, ना तुमी घालिना. तुमकां कोणाचे टॅक्सीकार बाबडे रस्त्यार आसा. आख्खें गोंय आज क्रिस्टोफर बाबान सांगलें तशें रस्त्यार आसा. कोणाचें म्हणून तुमी आयकता? आनी ते मॉल आनी इतले 17 फ्लोर बिल्डिंग तुमी खंयचे लोकांक हाडून घाल? तुमचे कडेन हे गांवच्या लोकांक दिवपाक उदक ना मरे, आनी तांकां तुमी खंयचे दितले? खंयचे दितले? ही झाडां पेडां तुमी परत आज ही पळय गांवकारां आमकां सांगतालीं सगळीं जाणां हांगा सगळीं वखदी झाडां म्हणून. तुमकां खबर तरी आसा? तुमी वयताले भायर ट्रिटमेंट घेवपाक. हे लोकांनी खंय वचपाचें ट्रिटमेंट घेवपाक? हे झाडां पेडांचेर पाल्यांनी त्या बाबडे जिते आसा. देव बरें करूं, समजतल्याक इतलेंच पुरो आसा. हांगासर